नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं एका वस्तू बाबतीत तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. बायलांचें सक्षमीकरण करून तांकां स्वयंपूर्ण करपाचो सरकाराचो यत्न आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. काल स्वयंपूर्ण गोंय 2.0 उपक्रमा खाला विमा सखी येवजणेचो शुभारंभ केल्या उपरांत ते उलयताले. गोंय सरकाराच्या नियोजन, सांख्यिकी आनी मुल्यांकन संचालनालयान जीवन विमा महामंडळाच्या सहकार्यान दरबार हॉल, राजभवन दोनापावला हांगा ह्या कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. येवजणेच्या नोंदणी मोहिमेंत राज्यभरांतल्या वेगवेगळ्या बचत गटांतल्या सुमार 1000 बायलांनी वांटो घेतलो. विमा वा हेर गुंतवणुकीच्या मळार प्रामाणीक लोकांनी मुखार येवप भोव गरजेचें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हे वेळार सांगलें. सगळ्यां खातीर गॅस, सगळ्यां खातीर घर, सगळ्यां खातीर विमा ही सरकाराची संकल्पना आशिल्ल्याचें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. प्रधानमंत्र्यांच्या फुडल्या गोंय भेटी वेळार सुमार 1000 विमा सखी करपाचे सरकाराचे हेत आसा अशें तांणी सांगलें. ग्रामीण उपजिविका अभियाना खाला महिला बचत गटांक आपरोजगार सुरू करपाक आनी तांकां अर्थीक नदरेन सक्षम करपा खातीर सरकारा कडल्यान चडांत चड 20 लाख रुपयांचें रीण दितात. हो महिलांच्या हिता खातीर सरकारान सुरू केल्लो आनीक एक उपक्रम आसा. महिलांनी आपलो फुडार सुरक्षीत करपा खातीर अशा येवजण्यांचो लाव घेवन सरकाराच्या स्वयंपूर्ण गोंय अभियानाचो उद्देश पुराय करपाक मजत करची अशें तांणी सांगलें. LIC गोंय विभागाच्या वरिश्ठ विभागीय वेवस्थापक श्रीमती संगीता परब हांणी आपल्या भाशणांत केंद्र सरकारान बायलांच्या हिता खातीर सुरू केल्ली ही येवजण आसा अशें सांगलें. भारतीय जीवन विमा महामंडळा कडेन विमा एजंट म्हूण नोंदणी करप हें ह्या येवजणेचें मुखेल हेत आसा, जे वरवीं बायलां आपली उपजिविकेचें साधन निर्माण करपाक शकता. हे येवजणे वरवीं पयल्या वर्सा दर म्हयन्याक 7000 रुपया आनी 6000 रुपया स्टायपेंड मेळोवपाक शकतात. महिला एजंट म्हूण योग्यते प्रमाण स्वतंत्रपणान काम करपाक शकतात आनी अर्थीक बाबतींत सक्षम जावपाक शकतात अशें सांगून तांणी बायलांक आपल्या लागींच्या LIC कार्यालयांत नोंदणी करपाचें आवाहन हे वेळार केलें. गोंय सरकाराच्या नुस्तेमारी संचालनालया वतीन 10 ते 12 जानेवारी मजगतीं कांपाल मैदानाचेर एक्वा गोवा मेगा फीश महोत्सवाचें आयोजन केलां. महोत्सवांत वेगवेगळ्या जातींचें नुस्तें आनी सागरी जिवावळीच्या प्रदर्शना सयत विंगड सर्ती, खाणा जेवणाचे स्टॉल्स, लोकनाच आनी हेर करमणूक कार्यावळींचें आयोजन जातलें. नुस्तेमारी वेवसायिकांक सरकारी येवजण्यो आनी नुस्तेमारी वेवसायांतल्या आधुनीक तंत्रज्ञानाची म्हायती करून दिवप तशेंच युवकांक ह्या वेवसाया कडेन आकर्शीत करप हो एक्वा गोवा मेगा फीश महोत्सवाचो हेत आसा. गोंय राज्य नुस्तेमारी संस्कृती आनी वेवसाया खातीर नामनेक पाविल्लें आसून लोकांनी महोत्सवाक भेट दिवन महोत्सव जैतिवंत करपाक सहकार्य करचें अशें नुस्तेमारी संचालनालयान मागलां. भारतीय पोस्ट खात्यान 2024-25 वर्सा खातीरची राष्ट्रीय पत्रलेखन सर्त जाहीर केल्या. 2.5 अक्षर पत्रलेखन सर्त 2 पिराय गटांनी जातली. पयलो गट 18 वर्सां मेरेन पिराये खातीर आनी दुसरो गट 18 वर्सां वयल्या पिराय गटा खातीर आसा. राज्यांतल्या शाळा महाविद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यांनी ह्या सर्तींत व्हडा संख्येन वांटेकार जावचे अशें SCRT मागलां. डिजिटल युगांत पत्रलेखनाचो आनंद आनी म्हत्व ह्या विशयाचेर चडांत चड 1000 शब्दांचें इनलँड लिफाफ्याचेर बरयल्लें पत्र ह्या सर्ती खातीर स्विकारतले अशें कळीत केलां. ही पत्रां आपल्या शाळा महाविद्यालया वरवीं 31 जानेवारी 2025 मुंबय पोस्ट विभाग मुंबय 400001 ह्या नाम्यार धाडून दिवची अशें भारतीय पोस्ट खात्यान कळीत केलां. प्रसार भारती खबरां विभागा वतीन आकाशवाणी पणजी केंद्राचेर पूर्णवेळ कंत्राटी पद्दतीचेर काम करपाक कार्यकारी संपादक म्हूण 1 तशेंच अनुवादक खबरावाचक म्हूण 1 अशा 2 सुवातींचेर 2 वर्सां खातीर काम करपाक अर्ज मागयल्यात. ही सेवा शुद्ध कंत्राटी तत्वाचेर आसतली आनी म्हयन्याक विना अट 40 ते 50 हजार एकत्र पगार आसतलो. हेर म्हायती, अटी आनी तपशीला खातीर प्रसार भारतीच्या संकेतथळावयल्या रित्या पदांचो घोशणा विभाग पळोवचो. गोमंत विद्या निकेतन मडगांव गोंय हांचे वतीन बुधवार 8 ते 12 जानेवारीक सांजेवेळार 6 वरांचेर फोमेंतो पुरस्कृत विचारवेध व्याख्यानमाळेचें आयोजन केलां. मडगांवां पत्रकार परिशद आयोजीत करून गोमंत विद्या निकेतन हांचे वतीन आयोजीत विचारवेध व्याख्यानमाळ 2025 विशीं म्हायती दिली. ह्या वेळार सचीव आनंद मासूर वांगडी अतुल नायक, वांगडी सुवास सडेकार, वांगडी अंजली देसाय हाजीर आशिल्ल्यो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.